आयिल्ले खातीर तुमकां पयलीं दिनवासता 24व्या युवा कोंकणी साहित्य संमेलनाची तयारी आनीक आमी मुखार कितें करपाचें आसात हे विशीं सगळ्यां मेरेन पावपाक तुमकां आयज आपोवणूय दिला। आमचे मदीं आसात गोवा कोंकणी अकादेमीचे अध्यक्ष भौमानिस्ट वसंत बाब सावंत, तशेंच प्रोफेसर बाब डेनीस आनीक प्रोफेसर बाब रोमन, जे रोजरी कॉलेज नावेलीचे आसात, जी आमची जोड संस्था जोड आयोजक संस्था आसा एकेपीच्या 24व्या युवा साहित्य संमेलनाची। पुराय म्हायती जी आसा ती आमचे अध्यक्ष बाब तुमचे मुखार मांडटले। सर, सगळ्यांक नमस्कार। 1998 वर्सा सावन युवा कोंकणी साहित्य संमेलनाक सुरवात जाली आनी दर वर्सा अशी संमेलनां घडोवन हाडून अंदू आमी 24वें युवा साहित्य संमेलन घडोवन हाडपाची सगळी तयारी केल्या। तरणाटे जे बरोवपी आसतात त्या बरोवप्यांक बरें मार्गदर्शन मेळचें हो एक अतिशय म्हत्वाचो उद्देश हे युवा साहित्य संमेलन घडोवन हाडपा फाटल्यान आसता। साहित्य संमेलनाचे निमतान कांय गजाली आमी ज्यो घडोवन हाडटात त्यो युवांक प्रेरणा दिवपी आसतात। अंदूच्या संमेलनाचे अध्यक्ष म्हणून जोफा गोन्साल्वीस हे नामनेचे बरोवपी कथाकार प्राध्यापिका, तांकां अंदू हो मान दिला अध्यक्ष म्हणून। अंदूच्या संमेलनाचे उद्घाटन करपाक विनायक होगाडे हे नामनेचे लेखक आनी पत्रकार दिल्ली साकून येवपाचे आसात। दर वर्सा युवा साहित्य संमेलनाचे निमतान एक साहित्य पुरस्कार आमी भेटयतात, युवा साहित्य पुरस्कार। आनी अंदूचो जो पुरस्कार आसा तो श्री जयेश अर्जुन रावत हांकां फावो जाता। ते एक लेखक आसा, संघटक आसात, वेगवेगळ्या मळाचेर कोंकणी खातीर वावुरतात। दर वर्सा ह्या संमेलनाच्या निमतान एक पुस्तक नव्या बरोवप्याचें आमी उजवाडायतात। अंदू ब्रिजेश शेठ देसाय हांचें पथरंग हे पथनाट्याचें पुस्तक अंदूच्या युवा साहित्य संमेलनात प्रसिद्ध जातलें। 15 आनी 16 म्हळ्यार शेनवार आनी आयतार फेब्रुवारीच्या हे 2 दीस हें संमेलन आमची जी जोड आयोजक संस्था आसा रोजरी कॉलेज ऑफ आर्ट्स अँड कॉमर्स नावेली तांच्या प्रांगणांत, तांच्या सभाघरांत हे 2 दीस आमचें साहित्य संमेलन जातलें। प्रोफेसर हेलिकॅम बारेटो हे जे प्राचार्य आसा रोजरी कॉलेजीचे ते येवकार अध्यक्ष आसात। आनीक प्रोफेसर डेनीस वाज हे कार्याध्यक्ष आसा अंदूच्या ह्या युवा साहित्य संमेलनाचे। एकंदर 2 दीस चलपी ह्या साहित्य संमेलनात कितें कितें आसतलें, कसले कार्यक्रम आसतले हाचे संबंधान सविस्तर म्हायती तुमकां आमचे प्राध्यापक रोमन फर्नांडीस दितले। हें दिवया ताजे कडेन, हें दिवया ना बरें बरें हें करता। हे 2 दीस जे संमेलन चलतलें त्या संमेलनाची सगळी आंखणी जे कार्यक्रम जातले जावं सोयरे जे आमचे येतले ताचे संबंधान तुमकां खोलायेन म्हायती ह्या संमेलनाचे कार्याध्यक्ष डॉक्टर डेनीस वाज तुमकां दितले। नमस्कार। 15 आनी 16 ह्या 2 दिसा 24वें युवा कोंकणी साहित्य संमेलनात आमकां उक्तावण सुवाळ्याक संमेलनाध्यक्ष म्हण जोफा गोन्साल्वीस आसतली। तशेंच मुखेल सोयऱ्या म्हण विनायक होगाडे हाजीर आसतले। तशेंच बीज भाशण करपा खातीर आमकां अनंत अग्नी सर हाजीर आसतले। तशेंच बीज भाशण जाल्या उपरांत एक साहित्य सादरीकरण जातलें। साहित्य सादरीकरणाक राजश्री सैल ही अध्यक्षपण सांबाळटली। तशेंच मुलाखती खातीर आमी नवीन युवा साहित्य पुरस्कार मेळिल्ले जयेश रावत तांची मुलाखत आकाश गांवकार घेतले। तशेंच पडवेर राजदीप नायक आनी विली गॉयस हे दोगांय हाचेर आसतले। तशेंच रातची सांस्कृतीक कार्यावळी बी जातली। आनी दुसरे दिसा साहित्य संमेलनाच्या दुसरे दिसा कथा, कविता, बाल साहित्य आनी पुस्तक समीक्षा
ह्या 4 विभागांनी कार्यशाळा जातली. हे 4 कार्यशाळेक पयली सोदेत कथेक मार्गदर्शक म्हणून डॉक्टर जयंती नायक, देविदास कदम, रामनाथ गावडे आसतले. तशेंच कविते खातीर पूर्णानंद च्यारी, पोडदालोक डायस, प्रकाश नायक हे मार्गदर्शक आसतले. तशेंच बाल साहित्या खातीर नयना आड्यारकर, चेतन आचार आनी रत्नमाला दिवकर ही मार्गदर्शक आसतली. तशेंच पुस्तक समीक्षे खातीर सुशांत नायक, हनुमंत चोपडेकर आनी शुभा वेर्णेकर ही हाजीर आसतली. तशेंच समारोप सुवाळ्या खातीर आमकां मुखेल सोयऱ्या म्हूण मुकेश तडी हाजीर आसतले. यो बाय. एकच निमाणें नोट दिता. ह्या संमेलना निमतान, युवा साहित्य संमेलना निमतान ज्यो कार्यशाळा जातात त्यो कार्यशाळा नवे बरोवप्यांक आपले बऱ्या दर्जेदार जावपा खातीर खूब प्रेरणा दितात, तांकां योग्य मार्गदर्शन मेळटात. गोंयभरचे जे नवे तरणाटे आसात, जे बरोवपाक इच्छितात, साहित्याच्या वाटचालींत फुडें सरपाक पळयतात, तांकां सगळ्यांक विनंती आसा ह्या शेनवारा आयताराक 15 आनी 16 फेब्रुवारीक जावपी ह्या युवा साहित्य संमेलनाक तांणी मुजरत येवचें. तांचे रावपाची सुद्दां सोय केल्ली आसा. 2 दीस येवन तांणी साहित्या संबंदान बरी जाणविकाय करून घेवची आनी साहित्याच्या ह्या संवसारांत आपलें नांव कमोवचें. आनी एक नोट आसा. गेल्या वर्सा जेन्ना साहित्य संमेलन 23वें साहित्य संमेलन जालें तेन्ना लामण दिवो घंटे महाविद्यालयांतल्यान आमचे कडेन म्हणल्यार रोजरी महाविद्यालय हांगा हाडचो घेवचो तेन्ना आमी स्विकारलो. आनी 1 वर्सा सावन ही आमची तयारी, जेन्ना लामण दिवो आमच्या हातान घेतलो ही जबाबदारी आमी आमच्या हातान घेतली आनी तेन्ना सावन ही तयारी आमी करतात. आनी फाटले कांय दीस आनी कांय म्हयने अशे सविस्तर आमी ही तयारी करतात. जायती तयारी केल्या आनी अशी तुमी येतली अशी आस्त बाळगितात. आनी सगळ्या महाविद्यालयांक आमी जाता ते भाशेन आमंत्रणां धाडल्यान जायत्या विद्यार्थ्यांनी कथा, कविता, बाल साहित्य आनी पुस्तक परीक्षा ह्या विभागांनी वांटो घेतला. ह्या वांटेकारांनी येवचेंच, पूण जाणी वांटो घेवंक ना तांणी पासून आपल्या शिक्षकां बरोबर विद्यार्थ्यांनी सगळ्यांनी ह्या युवा कोंकणी साहित्य संमेलनात वांटो घेवचो आनी हाचो आस्वाद तुमी घेतली आनी आमकां हातून यश मेळोवंक तुमी आदार दितली म्हूण आस्त बाळगिता. आनी सगळ्यांक 15 आनी 16 तारखेर तुमकां पळोवपाक आशेतात, रावतात. देव बरें करूं. एकच ॲड करता की फक्त युवा साहित्य संमेलन जे आसा तें फक्त महाविद्यालयीन वा शिक्षणीक पावंड्यार जे विद्यार्थी शिकतात तेंचे खातीर न्हय जाल्यार पुराय गोंयच्या लेखकां खातीर, तरणाट्यां खातीर, युवां खातीर आसा. जे कोण नवे नवोदित लेखक आसात वा लेखका वटेन रुची दवरतात, जे नवे शिकपाक सोदतात, त्या सगळ्यां खातीर हें युवा साहित्य संमेलन आसा. फक्त गैरसमज जावचो न्ही म्हणून म्हणटा की फक्त विद्यार्थ्यां खातीर वा शिकता त्या भुरग्यां खातीरच हें साहित्य संमेलन न्हय. ह्या साहित्य संमेलनांतल्यान तुमी नवी वाटचाल जी आसा साहित्या कडेन व्हरपाची ओड जी आसा ती तुमी घेवपाक शकतात. ते खातीर गोंयभरच्या सगळ्या युवांक, सगळ्या तरणाट्यांक, विद्यार्थ्यांक आपोणे आमी दितात. गोवा कोंकणी अकादमी आनी आमची जोड आयोजन संस्था, शिक्षणीक संस्था रोजरी कॉलेज हांचे वतीन तुमकां सगळ्यांक परतून एक फावट आमी येवकारतात, आपोणे दितात. सगळ्यांनी मुजरत येवचें अशें मागता. देव बरें करूं. हें आसा दर वर्सा उण्यांत उणें सादारण 150 भुरगीं तरी हातूंत सहभागी जातात. कमीत ते जे वेगवेगळे साहित्य प्रकार असतात त्या साहित्य प्रकारांनी कथा, कवितेक खूब प्रतिसाद मेळटात. म्हळ्यार 25-50 सुद्दां आमकां एंट्रीज येतात. तशेंच मातशे पुस्तक समीक्षा आसा ताका आनी बाल साहित्याक इल्लोसो कमी प्रतिसाद आसता, पूण तरी सुद्दां 20-25 तरी एंट्रीज आयिल्ल्यो आसता. तांचे मोलावणी जाता ह्या कार्यशाळांनी. तांणी जें बरयलां तें दर्जेदार आसा काय ना, तांणी मुखार बरें बरयतलें जाल्यार तांकां कितें सांगपाक जाय ताचे संबंदान मार्गदर्शन जाता. त्या खातीर फक्त जे स्पर्धक जे आसतात ते सोडून बाकीचे जे बरोवपाक इच्छितात ते सुद्दां अशा कार्यशाळेंत आपली हजेरी लायतात आनी मार्गदर्शकां कडल्यान जरी आपूण स्पर्धेंत नासलो तरी सुद्दां आपणें कशें बरें बरोवचें हें मार्गदर्शन मेळोवपा खातीर ते मुजरत येतात.